आणि प्रत्येक जावन आमकां जाणवय दिवन ही वाहनां सुद्दां कडूंक तुवेंच आमकां जाणवय दिल्ली. ह्या पासत आमी तुका अर्घ दिता आनी आज ही वाहनां तुज्या मुखार हाडल्यात ती आशिर्वादीत कर. ह्या वाहनांनी सवारी करतल्या समेस्तांक सुरक्षीत राखाशें तुजो आशिर्वाद आमी आज मागता. आनी ह्या वाहनांचे सवारी करतल्यांक सदांच अवघडांतले आनवरांतले निवार म्हणून आमी मागता. सोम्या हो संवसार तुज्या मोगान तुवें भरलाय आनी ह्या वाहना मुखार हो नव्या कृपीत करूंक आमकां चड सुलभ जाला. आनी ह्या विज्ञान आनी तंत्रज्ञान सगळी ह्या संवसारांत तुजें राज स्थापन करूंक आमकां फावो केलाय. आज आमच्या मुखार त्या वाहनाचेर आशिर्वाद घालता आसतना ह्या वाहना मुखार ह्या संवसारांत आमी एकामेकाचो संपर्क संवाद आनी इश्टागत चडोवंक आमकां आदार दी. आनी ह्या मुखार ह्या संवसारांत एकामेका सेवा करूंक एकामेका आदार दिवंक एक मोगाचें जिवीत जिवंक आमकां फावो जावं दी. आशिर्वादाचे मागणे सगळींच्या बापा आमच्या रस्त्यार तूं तुज्या रस्त्याचें काम संपूर्ण करूंक आमकां उलो दिताय. आमच्या वावराक बरो प्रतिफळ दिताय. तुजी जाणवाय आनी बरेपण नियाळून आमकां तुज्या मोगान बर म्हूण आमी तुज्या लागीं नम्रतेन मागता. आज ह्या आमच्या इगर्जेच्या मुखार आसच्या हर एक वाहनाचेर तुजो विस्तार आशिर्वाद घाल. ह्या वाहनाचेर सवारी करतना सुमेस्तान सरा पांयांतले राख तांचे पयण सुपण कर. तुजो पूत जेजू तांचे सगळे सदां आसो तांच्या पयणाचो संगती जावं. तुजो पवित्र आत्मो तांकां सदां आदार दिवं आनी सांबाळो. हे मागणे आमी करता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन.